नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लो इस्पितळांत येत्या कांय दिसांत दोतोर आनी नर्सींची भरती करतले अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयज सांगलां. गंभीर दुयेंसां आशिल्ले दुयेंतींक खासा काळजीची गरज आसता. राज्यांतल्या दरेका हॉस्पिटलांत अशी सुविधा दिवपाक यत्न सुरू आशिल्ल्याचें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलां. आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्तान आयोजीत पर्पल प्रगती सेमिनाराचें उक्तावण येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांच्या हस्तुकीं आयज जालें. आनी बोरी हांगा आयज स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयांत संवसारीक मानसीक भलायकी दिसाची कार्यावळ जाली. पुराय खबरो. मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लो इस्पितळांत सध्या कर्मचारी उणे आशिल्ल्यान येत्या कांय दिसांत ह्या हॉस्पिटलांत दोतोर आनी नर्सींची भरती करतले. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयज ही म्हायती दिली. आयज मडगांवां संवसारीक मानसीक भलायकी दिसा निमतान घडोवन हाडिल्ल्या एका कार्यावळी खातीर राणे हांणी दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाक भेट दिली. सध्या भलायकी खात्यान 100 नव्यो नर्सी भरती केल्यात. तातूंतले 50 नर्सी मडगांवां हॉस्पिटला खातीर धाडटले. दोतोर आनी हेर कर्मचारी भरती करपा खातीर सध्या मुलाखती घेवप चालू आसा. ही प्रक्रिया पुराय जाल्या उपरांत तातूंतल्या दोतोरांची नेमणूक मडगांवां करतले आनी गरज पडल्यार कंत्राटी पद्दतीन ह्या हॉस्पिटलांत डॉक्टर नेमतले अशी म्हायती तांणी दिली. ते आदी राज्य टेलेमानस गोवा आनी भलायकी खातें हांचे जोड पालवान दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत आयज संवसारीक मानसीक भलायकी दिसाची कार्यावळ जाली. त्या कार्यावळीचें उक्तावण श्री राणे हांणी केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी टेलेमानस ही संकल्पना फुडें हाडिल्ली. हे सेवे खातीर जायत्या तरणाट्यांच्यो समस्या उण्यो जाल्यात. ही सेवा 24 वरां चालू आसून फाटल्या 2 वर्सांत गोंयांत सुमार 2 लाख लोकांनी हे सेवेचो फायदो घेतला अशेंय तांणी मुखार सांगलें. ह्या वेळार टेलेमानस ह्या उपक्रमा खाला घेतिल्ल्या वेगवेगळ्या स्पर्धांच्या जैतिवंतांक इनामां वांटलीं. टेलेमानस डॉक्टर आनी सल्लागारांचो ह्या वेळार भोवमान जालो. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाचे वैजकी अधीक्षक डॉक्टर राजन बोरकार हांणी सगळ्यांचे उपकार मानले. गंभीर दुयेंसां आशिल्ले दुयेंती तशेंच तांच्या कुटुंबियांक उपचारा वांगडाच हेर तशेंच खासा काळजीची गरज आसता. राज्यांतल्या दरेका हॉस्पिटलांत अशी सुविधा दिवपाक यत्न सुरू आशिल्ल्याचें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलां. आयज शुक्रारा गोमेकोतल्या सुपर स्पेशालिटी ब्लॉकांत पॅलेटिव्ह केअर सेवेच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. ह्या वेळार डॉक्टर युरी डायस अंबोरकार, पुजा सिंग, डॉक्टर कार्ल जेम्स आनी हेर विभाग मुखेली हाजीर आशिल्ले. पॅलेटिव्ह केअर धोरण तयार करून ती सेवा सुरू करपी गोंय हें देशांतलें पयलें राज्य. घरांतल्या दुयेंत आनी जाणट्या मनशांक अशे सेवेची गरज आसता. म्हज्या घरांतूय अशे मनीस आसात. म्हाका ताचो त्रास समजता. हांव जे तरेची पॅलेटिव्ह केअर घेता ते पद्दतीची सेवा गोंयच्या सामान्य दुयेंतींक मेळची म्हूण हो उपक्रम सुरू केला अशें श्री राणे हांणी मुखार म्हटलां. पेडण्याची फुडल्या 20 वर्सांची गरज पुराय करपी हॉस्पिटल जाय. तुवें हॉस्पिटला खातीर गरजेची यंत्रणा, मनीसबळ, डॉक्टर, तज्ञ आनी हेर गजाली मेळ्ळे उपरांत आमी ते ताब्यात घेतले अशें मंत्री राणे हांणी मुखार सांगलें. डिफी डेन्सिटी फाउंडेशन आणि तेव्हा फार्मास्युटिकल्स आम्ही हे सगळ्यांबरोबर आम्ही टायप केल्ले आसा. प्रत्येक PHCCन पॅलेटिव्ह बेड्स आसतले. आम्ही आमकां स्केल एट द गोवा लेवल तुमकां खबर आहा, जाणटे लोक जेन्ना घरा आसता, दुयेंस आसलेले लोकांचे उलयता तेन्ना तांकां केअर योग्य तरेचे केअर गावंक जाय. देशान गोवा पयलें राज्य आसतलें की ह्या तरेचे पॅलेटिव्ह केअर पॉलिसी आनी ह्या तरेचे सिस्टम आमी जाग्यार घालतले. सेतू सेंटर फॉर चायल्ड डेव्हलपमेंट अँड फॅमिली गायडन्स आनी स्टेट कमिशन फॉर पर्सन्स विथ डिसएबिलिटी हांच्या सहकार्यान आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्तान आयोजीत समावेशक कार्यस्थळा मदीं विविधतेच्या शक्तीचो वापर करून नवो क्रम आनी विकासाक चालना दिवप ह्या विशयावेल्या पर्पल प्रगती सेमिनाराचें उक्तावण येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी आयज केलें. राष्ट्रीय धोरण NEP खाला कुशळटाय आधारीत शिक्षणाचे दिखेन म्हत्वाची उडी मारून बोरीच्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयांत फोंड्यांतल्या 20 चलयांनी कुशळटाय विकास आनी उद्देजक मंत्रालय, भारत सरकारच्या कौशल्य भारताच्या उपक्रमांतल्यान जनशिक्षण संस्था परवरी हांणी आयोजीत केल्लो 240 वरांचो ब्युटी केअर असिस्टंट अभ्यासक्रम यशस्वीपणान पुराय केलो. हो अभ्यासक्रम वेव्हारीक प्रशिक्षण आनी तोंडी परीक्षा चांचण्यांचो मेळ आसा, जो विद्यार्थ्यांक सोबीतकायेची वळख, कामाच्या सुवातेर तयारी, कातीची जतनाय, केंस काडपाची सेवा, मॅनिक्युअर आनी पॅडिक्युअर मेकअप,
केंस घालप, मेहंदी डिझायन आनी अशी बाजारपेठां खातीर कुशळटाय दिता. कुशळटाय आधारीत शिक्षणाच्या NEPच्या दृश्टिकोना प्रमाण ब्युटी केअर असिस्टंट कार्यावळ विद्यार्थ्यांक स्वताच्या रोजगाराच्यो संधी सोदून काडपाक आनी कुशळ कामगारांक बळ तयार करपाक सशक्त करता अशें प्राचार्य डॉ. पेडणेकर हांणी सांगलें. अभ्यासक्रम समन्वयक गायत्री बेहरे आनी फ्लोरेसिया सौजा हांणी ह्या अभ्यासक्रमांत भुरग्यांक मार्गदर्शन केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री GST दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन GST। बोरी हांगा स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयाच्या मार्गदर्शक कक्षात मानसीक भलायकी हो एक सार्वत्रिक हक्क संकश्टाच्या काळात आमची वाटून घेतिल्ली जापसालदारकी ह्या विशयाचेर आयज संवसारीक मानसीक भलायकी दीस मनयलो. मानसीक बरेपणाचें म्हत्व आनी संकश्टाच्या काळात मानसीक भलायकी सांबाळप ही सगळ्यांची वाटून घेतिल्ली जापसालदारकी आसा हाचेर भर दिवप हो ह्या कार्यावळीचो हेत आशिल्लो. विद्यार्थ्यांच्या मानसीक बरेपणा खातीर मार्गदर्शक कक्षान दिल्ल्या सहकार्य, सहानुभूती आनी वांटेकारपणाचें म्हत्व सांगलें. प्राचार्य अच्युत पेडणेकार हांणी ह्या वेळार उलोवप केलें. संकश्टाच्या वा तणावाच्या वेळार लक्ष दिवपी आनी आदार दिवप दरेकल्यान दुसऱ्याक मजत करपाक कशें योगदान दिवंक शकता हाचेर तांणी भर दिलो. हाचो एक भाग म्हणून विद्यार्थ्यांनी मानसीक भलायकेची जागृताय आनी सहानुभूती आनी संवादांतल्यान आव्हानांक तोंड दिवपी व्यक्तींक आदार दिवपाचें म्हत्व हाचेर लक्ष केंद्रीत करून एक कृतीचें नाटक सादर केलें. विद्यार्थ्यांनी बरें जेवण बरो मूड नांवाचो एक उपक्रम आयोजीत केलो. तातूंत बऱ्या पोशणाचो आनी सकारात्मक मानसीक भलायके मदलो संबंद दाखोवपी 8 खाणा जेवणांचे स्टॉल आशिल्ले. वेरे वामुर्ले हांगा प्रभुनगर फोंडेच्या आदर्श फावंडेशनान केक तयार करपाचें शिबीर आयोजीत केल्लें. सुमार 70 बायलांक ह्या शिबिराचो फायदो जालो. दिसभर चलपी ह्या शिबिराचे मार्गदर्शक शिक्षक अमिताभ पै हांणी केले. दिवली पेटोवन कार्यावळीचें उक्तावण जालें. मुखेल सोयरे म्हणून वेरे खामुर्ले सरपंच शोभा पिर्णी आनी आदर्श तोरसकार हे कार्यावळीक सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. आदर्श सेवा फावंडेशन बायलांक सशक्त करपा खातीर जायते उपक्रम चलयता आनी फुडाराकूय बायलांक खातीर अशे खाशेले उपक्रम चालीक लायतले अशें फावंडेशनचे आदर्श तोरसकर हांणी सांगलें. उक्तावणाच्या निमतान उलयतना सरपंच शोभा पिर्णी हांणी आदर्श सेवा फावंडेशन सदांच बायलां खातीर वेगवेगळे उपक्रम चालीक लायता अशें सांगलें. दक्षिण गोंयांत उदका पुरवण करपी शेळपे सांगे हांगासावन दक्षिण गोंयांत उदका पुरवण करपी पायपलायन आनी उदक शुद्धीकरण प्रकल्पाचें दुरुस्तीचें काम सोमारा 13 ऑक्टोबरा हातांत घेतले. त्या दिसा त्या खातीर सकाळी 9 ते सांजे 5 मजगती उदका पुरवण प्रकल्प बंद दवरतले. हाका लागून 13 आनी 14 ऑक्टोबराक सांगे, कुडचडे, केपें, सावर्डे, कुडतरी, कुंकळी, वेळ्ळी, बाणावली, मडगांव, फातोर्डा, नावेली, नुवें, कुठ्ठाळी, दाबोळी, वास्को आनी मुरगांव मतदारसंघांनी उदका पुरवण मर्यादीत आसतली अशी माहिती उदका खात्यान दिल्या. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचक पदा खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावोवपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक माहिती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागाकडेन संपर्क सादचो. गोंय रान उदरगत महामंडळ लिमिटेड आनी राज्यांतल्या GFDC अधिकार वाठारांत येवपी वेगवेगळ्या काजू रानांतले काजू आनी मुट्टे एकठांय करपाक कामाची पावणी घेवपा खातीर व्यक्ती आनी आप मजत गटां कडेन अर्ज आपयल्यात. ह्या खातीर 15 ऑक्टोबर ते 31 ऑक्टोबर मेरेन मुजत आसा. ही पावणी घेवपाची प्रक्रिया शेलार काकडोर, काणकोण हांगच्या GFDC रेंज कार्यालयांत जातली. गोवा जुडो असोसिएशन आनी भारतीय जुडो महासंघ हांच्या जोड पालवान देशांतल्या नामनेच्या जुडो खेळगड्यांचे उपस्थितीत राष्ट्रीय ब्लॅक बेल्ट शिबीर आनी NDIC परीक्षा पश्चिम विभाग फाल्यां 11 ते 17 ऑक्टोबर ह्या काळांत म्हापशेच्या पेडे खेळा संकुलांत बॅडमिंटन सभाघरांत जातली. हवामान. आयज फांतोडेर राज्यांतल्या पेडणे वाठारांत घोग्यांनी पावस पडलो. सध्या राज्यांत ग्रीन अलर्ट जारी केला. पणजेन चडांचड तापमान 32.2 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 24.9 डिग्री सेल्सियस जाल्यार मुरगांवां 30.8 डिग्री सेल्सियस आनी 25
डिग्री तापमान नोंद जाला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लो इस्पितळान येत्या कांय दिसांत दोतोर आनी नर्सींची भरती करतले अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयज सांगलें. गंभीर दुयेंसां आशिल्ले दुयेंती विशेष काळजीची गरज आसता. राज्यांतल्या दरेक हॉस्पिटलांत अशी सुविधा दिवपाक यत्न सुरू आशिल्ल्याचें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्टान आयोजीत पर्पल प्रगती सेमिनाराचें उक्तावण येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांचे हस्तुकी आयज जालें. आनी बोरी हांगा आयज स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयान संवसारीक मानसीक भलायकी दीस ची कार्यावळ जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.